मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान सुद्दां अपोस्तल आमकां देवा विरोधी आनी क्रिस्ते विरोधी विशयान समजणी दिवन आसा. वय देवाक सतमनीनातले देवा विरोध रावचे क्रिस्ती विरोधी जावन रावचे हे संवसारांत आदी जावन आमी पळोवन आसा. देवान आंज बडव्यांक रचले, थोडे देवाक विधेय जाले, विरोधी जाले आनी देवचार जावं पावले. देवान आदां येवेक रचले, थोडे काळ ते देवा विधेय जावन रावले, उपरांत देवाक अविधेय जाली. जाल्यार देवान रचलो संवसार मुंदरसून आसा. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी जेजूकी जायते विरोधपण मेळ्ळे, जाल्यार जेजू ताच्या मिसावान जैते वन जालो. सुरिली इगर्जमाता जल्मा आयली आनी सुरिल्या इगर्जमातेन जायते कश्ट आनी विरोधपण ताका फावो जालें, जाल्यार इगर्जमाता मुंदरसून आसा. तर आज आमी इगर्जमातेन जेवन आसतना जायते क्रिस्ती विरोधी आसात, जाल्यार आमी भियोन नजो. आमी जेचेर भावार्थान विस्वास दवरून रावल्यार, आमच्या भावार्थान ती रावल्यार कसले विरोधपण आसल्यार आमकां तें बाद करूंक शकचें ना. आमच्या भावार्थान आमी सदां ती रावूंक जाय. त्या दळा आमी जैते वन जाता म्हणून जो अपोस्तल आमकां ही समजणी दिवन आसा. ते देखून आमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून रावल्यार आमचें जिवीत सुपळ जाता, भद्रतेचें जाता. आनी जे कोण क्रिस्ती विरोधी आसात ताणें कितलें विरोधपण दाखयलें ते केन्ना जैते वन जायनात, ते सलवातात. जर तर इगर्जमातें कितें समाना जाल्यार आमी इगर्जमाते भितर रावूनच तें सारकें करीन आमची इगर्जमाता आमी बरी आनी बळादी करूंक जाय. असलो संदेश जो अपोस्तल आमकां ह्या वाचपान दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेव्हा अपोस्तल आमकां जीची गुंडायची समजणी दिवन आसा. जेजू देवाचो सबजान आसलो, देवा सवय तो आसलो, आमच्या मोगा खातीर मनीस जावन ह्या संवसारांत तो आयलो. पातकाचो काळो ताणें पयस केलो, उजवाड जावन ह्या संवसारांत तो आयलो. सोडवणदार जावन घेवन ताणें आमकां सर्वांक सोडवण जोडून दिला. जायते जण जेजूक आड रावले, विरोधी रावले, जाल्यार जेजू ताच्या मिसावान जैते वन जालो. पूण जेजू कोण सत म्हणटात तांकां तो सोंसण्याचें जिवीत फावो करता. असली समजणी जो अपोस्तलाच्या वांजलांत आमकां दिवन आसा.